वायट गजाल जाल्या. काल इन्सिडंट जावन तो मारुती ह्याच स्पॉटाचेर हांगासर तेजी डेथ जाल्ले. जशें आमकां म्हटल्यार ह्या सायडीन परिस्थिती त्या पयल्या आसतली. तो व्यंकटराव एम व्ही कन्स्ट्रक्शन आयज हो बांदता फ्लायओवराचेर, जाल्यार तो तेजेर आमी हे पळय हांगासर एक हें आसा. 4 तारखेक इन्सिडंट जालो. इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो मिस्टर स्वप्नील सुंदरकर म्हणून हे जाल्लो, एक्सपायर जालो सेम. आनी this is just negligence of contractor. जाल्यार तेजेर आमी एक कंप्लेंट फायल केली आनी त्या कंप्लेनीन आमी बरयलें की तेजेर एफआयआर, त्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर केस करची म्हणून. आमी इन्क्वायरी केली, तेजेर करूंक ना. पूण आमी जशें म्हटल्या प्रमाणे फाल्यां आमी डीजीपी कडेन वयतले आनी बील थ्रू कोर्टांतल्यान नाजाल्यार आमी ऑर्डर हाडून तेजेर केस रजिस्टर करपाक लायतले. जाल्यार कंडिशन कशी आसा, तूं कन्स्ट्रक्शन कर, रोड कन्स्ट्रक्शन करूं, but there are certain rules and regulation lying laid down by this government. जाल्यार तो कितें दिवपा जाय तेणी लोकांक येयले रोड सारको दिवपा जालो. तर रोडाचें कांय पळयना, लायट ना, सायन बोर्ड सारकें ना, ट्राफीक कंट्रोल ना. हांगा कांयच कोणाचें कांयच कळना. कशे लोक वयता? आयज परिस्थिती पळय लोकांची. नवे नवे गाडये लोकांचे पिड्यार जाता. आयज तुमी कॉलेज स्टार्ट जातलें जाल्यार भुरग्यांची हालत कितें जातलें? जशें म्हटलें की तो जांवय आसा, पण तो जांवय आसा, ते जांवयाक तुमी लक्ष दिता, पण आयज हांगा पेरंट आपल्या भुरग्याक लूज करता. आयज एक आपली वायफ आपल्या हजबंडाक लूज करता. एक भुरग्यांचो एक फादर वयता जाल्यार तेजेर तुमी लक्ष दिना. जाल्यार ते suo motu actually cognizable case, तेजेर मरे केस जावपा जाली, पण तेजेर आजून करूंक ना. पण आमी डिमांड करता की इमिजिएटली आतां काल इन्सिडंट जाल्या फुडें तेणी मातशें आतां क्लियर केला. 4 तारखेक तशेंच एक्सिडंट जालो, कोण मेल्या नंतर तो मातसो क्लियर करता. आयज जर तूं रोड पळयलो जाल्यार एम एस स्कुला कडेन मातसो क्लियर आहा, पण ही परिस्थिती हांगासर कितें जाला तेजेर पळया. आनी पावसाचे पयलीं भाशेन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंटान सांगलेलें की हांगासर तुफान येवपा, तुमकां ग्रीन हें जावपाचें आसा, येलो वॉर्निंग आसा, जाल्यार तेणी प्रिकॉशन घेवपा जालें. The precaution is better आमी म्हणटा. जाल्यार दीस पयले निग्लिजंट केल्लें आसा, प्रिकॉशन कांयच घेतलें ना. म्हणून हेचेर लोकांनी बी जागृत जावचें. म्हाका दिसता आयज लोक गाडी आपली घेवन वयता आनी कोण आपले दोळे उगडना. परिस्थिती पळय कशी आसा. लोकांचे गाडये पिड्यार जाता, तेंचे बॉडयेक हेल्थाक पिड्यार जाता. स्कुटरवाले म्हाका कितले लोक पडले आसतले म्हाका खबर ना. Every day it is damaging. जाल्यार पयर एर्टिगा गाडयेकूय तशी डॅमेज जाल्या. त्या सायडींतल्यान एर्टिगा जाल्यार हॉलान भितर पडलेल्या. Not only this, full stretch up to ते आमच्या एम एस कॉलेजा फुडल्या पर्यंत, अप टू सकयल एअरपोर्टा कडेन जर परिस्थिती पळयल्या जाल्यार रोड एकदम स्पॉयल जाल्लो आसा. परिस्थिती बिगड आसा. येता त्या दिसान कितले एक्सिडंट जातले, कितल्या लोकांचे गाडये पिड्यार जातले, भुरग्यांक फाल्यां डॅमेज जावंक जायना म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता, बिफोर स्टार्टींग कॉलेज एक तर हिंगा कन्स्ट्रक्शन बंद करचें आनी इमिजिएटली हांगा रोड सारको करचो, ट्राफीक रुल्स फॉलो करचे, सायनेज सारके दवरचे, ट्राफीक दवरपाचे आनी लायटीची सिस्टम सारकी करची. मागता लोकांनी जागृत जावचें आनी हे अननेसेसरी क्रिएट केल्ले आहा न्युसन्स, हेचेर आमी निशेध करता आनी बहिश्कार करता. म्हळ्यार पळय, हो बिल्डर आहा न्हू, कॉन्ट्रॅक्टर आहा पळय, हो ब्रिजाचो, हो बीजेपीचो न्हू जावंय जावन पडलेलो आसा. आनी तेका कांयच, तो कोणाक भिना. तो म्हणटा बापायचो फात म्हणटा आपल्या. जाय तें चल्लां तेजें, तेजी इतली मनमानी चल्ल्या, जाय तें करता. उदकाची पायपलायन म्हाका दिसता 15-20 फावटी तरी तेणी फोडल्या. आनी हेका लागून वास्को वाठारान खंय तरी मुरगांव तालुक्यान उदीकूच ना. कितले काल आतां सुद्दां उदीक ना. कितले दीस जाले लोकांची आवयो भयणी उदकाक लागून तळपडटा. चल्लां तरी कितें हेंका पडलेलें? तो म्हणटा जाय तें कर. तशेंच पेट्रोलियम कितले फोडून हांगासर तो दादागिरी वयल्यान तुमी जाय तें करा. खंय तरी ते पेट्रोलियम कंपनीन पुलीस हाडून खंय तरी हांगासर स्टॉपेज केलेली आसा, तांकां सारकें करपाक लायलेलें आसा. सेकंड थींग, सर्वीस रोड. हांगा सर्वीस रोड ना, पडलेलें ना. तूं सर्वीस रोड कर, बॅरिकेड्स पळय. हे पत्र्याचे स्कुटर मारले, 100% तो मनीस भितर पडपाकूच जाय. स्कुटर बांदलेले हे कसले पत्रे लायले तेणी? सादे पत्रे लायलेले आसा. स्ट्रॉंग बॅरिकेड्स करपाक जाय. हे खंय चल्लेलें ना. हो हो बीजेपीचो जांवय जावन पडलेलो आसा आनी हो लोकांक कितले आनी मारतलो? कितल्याच जाणांचे हात मोडून, तुमी चिकालीम हॉस्पिटलान चला, कितलेच जाण हात मोडून पडलेले आसा, पांय मोडून पडलेले आसा, तकली फुटून पडलेले आसा. आनी तितल्यानूच तितूच कोण रातचो थंय पिवन येयलो जाल्यार तो आनी सुटात ना हांगासरल्यान. ही कितले डेंजर जाल्लेलें आसा. तेका लागून हांव मागता कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन 100% तेजेर एक्शन जावंक जाय. ना जाल्यार काँग्रेस पार्टी सक्षम आसतली. आमचो अध्यक्ष अमित पाटकर तेका सोडचो सोडचो ना. आमी फाटीं रावचे ना. काँग्रेस पक्ष फाटीं रावचो ना हेजेर एक्शन घेवपाक. तो समज ते समज दामून धरता, आमी कोर्टान वचोन कितें ते सक्षमोच लायतले.